आमी भागीदार जाल्या ह्या सुंदरशा बऱ्या कार्यक्रमाक जे म्हाका दिसता प्रत्येकान हें आमच्या डिपार्टमेंटान केलांच. गोंय राज्यान हो इनिशिएटीव घेतलाच, पण हो जी मोहीम आसा, हो जो कार्यक्रम आसा तो आमचे माननीय प्रधानमंत्रीन आमकां खबर आसा थोड्या वर्सां पयलीं सुरू केल्ली ही मोहीम, आनी ती मोहीम प्रत्येकान प्रत्येक राज्यान खूब फुडें व्हेल्ली आसा. आनी तांणी मोहीम सुरू केल्ली एक पेड माँ के नाम. आनी ह्या मोहिमेच्या फाटल्यान एक सुंदरशें एक म्हाका दिसता एक मॅसेज आसा. एक म्हाका दिसता ही जी मोहीम आसा ही प्रेरणादायी मोहीम आसा. आनी कित्याक आमी प्रत्येकान समजुपाक जाय की एक पेड माँ के नाम ह्या नांवाचेर आमी ही मोहीम सुरू केल्या. आनी ताजेर आमी ह्या आज एनवायरमेंट डे म्हणल्यार आमचो पर्यावरणाचो दीस, ह्या दिसा आमी आवयच्या नांवार एक झाड लावप. ताजे फाटल्यान एक कितें तरी संदेश आसा. तुमी खबर आसतली की एक पेड माँ के नाम अशें कित्याक नांव दिलां आसतलें माननीय प्रधानमंत्री, की लोकांक जागृत करपाक. कित्याक आवय म्हणटा ती कितें, आवय म्हणटा ती जिवनदायिनी. आमकां खबर आसा आवय खातीर आमी सगळीं जाणां आज हांगा आसता. आनी आवय जशी जिवन दिता तशेंच एक झाड आमी जगतात एक झाडा खातीर, आमकां खबर आसा. सो झाडाचो इम्पॉर्टन्स कितलो तो प्रत्येक म्हाका दिसता आतांच्या आमकां खबर आसा. आमी लक्षांत दवरपाक जाय आनी आमचे जे हे युवा पिढी आसा तांणी बी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी फुडल्या जनरेशनाक फुडल्या पिळगेक हे लक्षांत दवरपाक जाय. आमी शिकोवपाक जाय की ह्या झाडा खातीर आमचें पर्यावरण म्हणटा तें कशें टिकून उरलां तें. आनी ही जी मोहीम आसा हें झाड लावप हें कित्याक इम्पॉर्टंट, कित्याक हाजे खातीर आमच्या निसर्गा खातीर, आमच्या हवामाना खातीर आनी आमच्या भविश्या खातीर, ताज्या खातीर ही झाडां रोवप आनी ही झाडां अशी मोहीम करून ह्या प्रमाणान रोवप हे प्रत्येकाची जबाबदारी. अशें न्ही की फक्त सरकाराची जबाबदारी की सरकार आयलो, सरकारान एक मोहीम सुरू केली, एक कार्यक्रम आयोजीत केलो आनी एक दिसा खातीर केलें. ना, एक दिसाचो कार्यक्रम न्ही हो प्रत्येकाची जबाबदारी. जो हांगा बसला आनी जो घरा वचून फाल्यां 4 लोकांक आनी सांगतलो, जी स्कुलाची भुरगीं आसा, कॉलेजीची जी भुरगीं आसा, आमचे हांगा बूथ अध्यक्ष आसा, हे सगळे युवा आसा, प्रत्येकान म्हज्या मतान तरी हें करपाक जाय. आज आमी झाडां रोयतलींच, पण हांव प्रत्येक अध्यक्षा कडेन मागता की तुमचे बूथ वायज तुमी कार्यक्रम करा. तुमच्या वाड्यार तुम्ही वाड्यार कितें नाल्यार कितें झाडां रोवपाक सुरू करा. ते काजीचें झाड आसूं न्ही की खंयचें आंब्याचें झाड आसूं न्ही की कसलें झाड आसूं न्ही, कितलींशीं झाडां मेळटा. आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन घे म्हणून झाडां आसा, आमच्या कॉर्पोरेशना कडेन झाडां आसा. तुमी केन्नाय सांगात आमकां तुमकां झाडां जाय जाल्यार तुमी फक्त एक कार्यक्रम करात आनी भुरग्यांक इनवॉल्व करात, स्कुलाच्या भुरग्यांक इनवॉल्व करा, कॉलेजीच्या भुरग्यांक इनवॉल्व करात, आमची महिला जी आसा सेल्फ हेल्प ग्रुपांक इनवॉल्व करा. आनी प्रत्येकान तर एक झाड तर रोवपाक लायलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचे जे अशे झाडां कापिल्ले, खंय कन्स्ट्रक्शन चलता, खंय बिल्डिंग्यो आसा, ताज्या भोंवतणी तर आमी झाडां रोवपाक लागली जाल्यार अशे पळय जे ब्रावन जागे, एम्प्टी जागे दिसता ते आमकां ग्रीन केन्ना ग्रीन जातले ते आमकां कळपा पसून ना. कित्याक आज तर जें झाड रोयलें आनी आमी तें झाड रोवन म्हणून आमची ती जबाबदारी काबार जायना. तें झाड रोवन ताजी एक देखभाल करची पडटा. जसो भुरग्याक जल्म येतकच आवय ताची देखभाल करता आनी म्हण तो भुरगो वयर सरता, त्याच भशेन आमी जेन्ना झाडां रोयतलीं ताका आमी सारकें सारें, सारकें उदक दिवन तें वयर झाड व्हडलें जातलें आनी ताजो फायदो आमकां प्रत्येकाक जातलो. कित्याक आमी लक्षांत दवरपाक जाय की हें जें ऑक्सिजन आमी जे ब्रीथ करतात तें ऑक्सिजन झाडां खातीर जाता. आनी जितली आमी झाडां तर मारलीं आनी झाडां केन्ना केन्ना मारची पडटा, कित्याक विकासाची कामां चालूच आसता. अशें ना की विकास नाका, आमकां ब्रिज बांदचे पडटा, रस्ते करचे पडटा, ताजे खातीर झाडां कट करची पडटा. पूण जितली तुमी झाडां कट करता तितलीच आमकां बांदची पडटा. आनी ही गरज. This occasion is very, very important and definitely it is made possible because of the ongoing green initiatives of the Goa government, especially the leadership of our Honorable Forest Minister Viswajit Rane sir and a truly inspiring Chairperson Goa Forest Development Corporation and Honorable MLA
Orium constituency, Madam Dr. Devya Rani. Whenever the Forest Department of Goa comes out with or plans any green initiative, our Honorable Forest Minister and our Honorable Madam both will come first to encourage and support the initiative. Thanks for that, ma'am, for always inspiring. Whatever work ma'am used to take in the field, in whatever sphere, it is focused towards local empowerment and as well as conservation of environment in all the steps he is taking. So, ma'am, we are privileged and proud to be present with you, ma'am, for always inspiring leadership. So today, on this occasion of World Environment Day, I will point out only one important point that is envisaged in our constitution of our country, great country. Article 51 AG, everybody should know the Article 51 AG, which emphasizes that it is the duty and responsibility of every citizen of the country, each and every individual, to protect environment, to protect forests, to protect wildlife, to conserve our ecosystem. So it is envisaged in our Article 51 AG of the Constitution of our great country. So as a responsible citizen of our country, it is our duty to protect the environment, protect the forest, protect the wildlife and the ecosystem as a whole. I particularly feel very happy that IDC has been selected for observing this World Environment Day because it is an industrial area. So obviously there will be industries, there will be pollution, and you all may be knowing that the trees play a major role as a mitigant, pollution mitigant. One of the best pollution mitigant is the trees. So it is the apt space where तुम्ही पळतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु। अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद। कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु। शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो।